सगळ्यांक येवकार तुमकां आनी आमी आसा ओल्ड गोवा हिंगा फाल्यांच्यान सान फ्रांसीस शावेराच्या साहेबाची नोवेना स्टार्ट जावपाची आसा. सो ह्या नोवेनाच्या हेका लागून ऑलमोस्ट तयारी ऑलमोस्ट जालेली आसा. तुमी पळोवंक शकता हे पेंडल सोबीत पेंडल घातलेले आसा पळय ते. तरी पूण अजुनूय तयारी चालूच आसा, तेंच्यो तयारी चलता थिंगाच आसा. आनी हे ट्युरिस्ट प्लेस जावनूय आसा म्हणून ट्युरिस्ट येत आसता आनी तुमी पळोवंक शकता पेंडल खोदेली मारलेले आसा. तशें आयज माडी जातली, माडी आनी कांय थोड्याच वेळान माडी जातली आनी फाल्यांच्यान नोवेना आसतली. सकाळच्या 6:15 अशें पयलें नोवेन जातलें, तें सांजे देखून चलता. लास्ट इयर म्हणटा पळय तें लास्ट इयर हिंगा एक्सपोजिशन जालेलें, एक्सपोजिशन ऑफ द रेलिक्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर. आनी हे फावट आतां हे फावट वर्साच्या वर्सा जे भाशेन जाता पळय तशें नोवेना जातली. नोवेना आनी तशें फेस्त 3 तारखेर फेस्त जातलें. आमी आसा ओल्ड गोवा बजलिकाच्या फुडल्यान हे जे आसा पळय थिंगा वर्साच्या प्रमाणे फाल्यांच्यान नोवेना जातली सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ताची. आनी ताका लागून ही तयारी ऑलमोस्ट कंप्लीट जालेली आसा. आयज माडी आसा आनी कांय थोड्या वेळान माडी जातली हिंगा स्टार्ट. आनी तितूंतल्यान मागीर फाल्यांच्यान नोवेना स्टार्ट जातली. सकाळचें नोवेन पयलें 6:15 पयलें आसतलें. 6 ते 6:15 म्हटल्यार तुमी पळोवंक शकता ऑलमोस्ट सगळीच तयारी जालेली आसा ऑलरेडी.